हॅलो फ्रेंड्स, तुमकां सगळ्यांक म्हज्या चॅनलाचेर परतो एकदा येवकार। आज आमी करतली गोवन फेमस तांतयाचें हुमण। सो ताज्या खातीर आमकां जाय पडटले एक कापिल्ली लांब मिरची, एक बारीक कापिल्लो कांदो आनी 5 ते 6 तांतयां। मसालो वांटपा खातीर हे सगळे मसाले आमकां लागतले। अर्दो व्हडलो लांब कापिल्लो कांदो आनी हे सगळे मसाले तुमी एकठांय करून घेयात। सो आता चला तांतयाचें हुमण करपाक सुरवात करूया। एका आयदनांत हांवें इल्लें तेल घेवन तातूंत ज्यो लांब कापिल्ल्यो मिरसांगो आसा त्यो तळपाक उडयल्यो। ताजे उपरांत जो कापिल्लो कांदो आशिल्लो तो घालप आनी मातसो तळशिलो। कांदो ब्रावनीश जायसर तळसुपाचो। जो मेरेन आमचो कांदो तळशिता तितले वेळार आमी आमचो जो मसालो आसा तो भाजून घेवया। तवो दवरलो हांवें आनी तव्याचेर जितले बी सगळे आमचे मसाले आमी काडून दवरिल्ले ते तळसुपाक घातले। जी आमची सोय आसा आनी जो आमचो कांदो आसा तो तांबडो जायसर आमी हे सगळे मसाले तव्याचेर तळशितली। एक मिडियम फ्लेमीचेर जर तुमी तवो दवरीत जाल्यार 5 ते 7 मिनटांनी हे सगळे मसाले बरे भशेन भाजून येतले। मसालो भाजून जातकूच मातशे वेळ न्हिवपाक दवरया आनी न्हिवून जातकूच मागीर मिक्सराच्या जारान घालून बारीक फायन पेस्ट करून घेवया, जशें की तुमकां आतां व्हिडिओन दिसतले। मिक्सराच्या जारान हांवें हळद घालूंक ना, तुमकां जाय जाल्यार तुमी वाट्टनात हळद घालूंक शकता। हांवें हळद मागीर घातल्या, तुमकां जाय तशें तुमी करूंक शकता। जो कांदो आमी तळसुपाक दवरिल्लो तो तळसून जातकूच भितर आमी ही ग्रेवी ऍड करतली। ग्रेवी ऍड केल्या उपरांत मातशे वेळ मिडियम फ्लेमीचेर ताका बॉयल येवपाक दिवपाचो। ताचे उपरांत हांवें तातूंत हळद आनी मीठ घालें आनी बरें धवळ्ळें। हळद आनी मीठ धवळून बरे भशेन मिक्स केल्या उपरांत एक बॉयल आयल्या उपरांत ग्रेवी भितर हांव तातूंत डायरेक्ट तांतयां फोडून घालतलें। ते कशें हांव घालता ते तुमी मातशे पळयात। तांतयां फोडून घालता आसतना मातशे केअरफुली आनी स्लोली घालूंक जाय आनी एका जाग्यार तांती फोडून घातलां थंयच परतें तांती फोडून घालप ना। आतां हांवें वयर तांती फोडून घातलें, बाकी दुसरी तांतयां हांव दुसऱ्या जाग्यार फोडून घालतलें। अशें करून 5 ते 6 तांतयां फोडून ग्रेवी भितर घालपाची। तांतयां फोडून घातले उपरांत सगळीं बॉयल येसर शिजसर तश्शी दवरपाची आनी ग्रेवी बिलकुल धवळपाची ना। ग्रेवी जर तुमी धवळ्ळी जाल्यार सगळीं जी तांतयां फोडून घातल्यान ती ग्रेवी भितर मिक्स जातली आनी सगळीं तांतयां स्कॅटर जातली। सो त्या खातीर धवळी नासतना ही तांतयां शिजपा दिवपाची। तांतयां ग्रेवीन बरी भशेन शिजपाक तुमकां 7 ते 10 मिनटां लागूंक शकता ऑन मिडियम फ्लेम। आनी फ्लेम गॅसाची मिडियम फ्लेमीचेरूच दवरप, कारण चड हाय फ्लेम दवरली जाल्यार ग्रेवी आनी तांतयां पोंदां लागूंक शकता। त्या खातीर मिडियम फ्लेमीचेर तांकां सुशेगाद शिजूंक दियात। आनी हें पळयात, आमची तांतयाची ग्रेवी रेडी जाली। आता आमी ती सर्व करतली नॉर्मल गोवन रायस, पिळिल्ली कडी, सालाड आनी एक उकडिल्लो आवाळो। तुमी बी करून पळयात एंड डू लेट मी नो। कितें जर डावट आसा जाल्यार म्हाका कमेंटान विचारा। ओके, बाय।